पणजे भाजपान सुरू केल्ल्या कॉर्नर मिटिंगांक बरोच प्रतिसाद मेळटा। घराघरांनी वचून प्रचार करिनासतना दर एक कॉलनीत कॉर्नर मिटिंगो घेवपाची पद्दत बरीच क्लिक जाल्या। आयतारा टोकार जाल्ले कॉर्नर मिटिंगेकूय बरोच प्रतिसाद मेळ्ळो। लोकांनी उलयल्ल्या मुद्द्यांचेर पणजेचे भाजपाचे उमेदवार मनोहर पर्रीकारान परत एकदा आश्वासनां दिली। पणजेंतल्या झोपडपट्ट्यांचो विशय तडीक लायना म्हूण सीसीपीक दुस्नाय दिली। Do they have toilets? Do they have proper? Already the areas which does not have hutmen have been barricaded. Now those which have hutmen, the surveys are already being conducted, and we will displace them, rehabilitate them somewhere, and they will be removed one by one. It's an exercise where what I feel is that corporation is of no use. Frankly, criticism nahi, but the corporation is not doing enough. So there has to be some special team for Pandi, which I have decided to put up with IAS officer leading it. And the model which I am trying to project in Pandi within 1 year, the 1 year what I declared is actually to get all these things in a proper way. A lot of things have been done in Pandi, but a lot of things more needs to be done, and we have got money now. Under Smart City, 108 crores have been released by central government. And Goa government is going to release same amount. It is 50-50. So 216 crores are there in the account. And they have, I also told them that you do take some time for planning, but do things properly. So Santinez Creek comes under that. The outer development which has started now also comes under it. दर दिसा सकाळी पर्रीकार सरकाराचे काम करता आणि सांजे कार्यकर्त्यांक घेवन कितल्योश्योच कॉलनी आणि वाडे कव्हर करता। त्याच बरोबर भाजपाच्या फेसबुक पेजीचेर आणि हेर सोशल मिडिया वयल्यान बरोच प्रचार चल्ला। कॉर्नर मिटिंगेचेर भर दिवन प्रचाराचो टप्पोय काडटा आणि बरोच वेळूय वाटयता। आमचो एक प्रयत्न आसता प्रत्येक इलेक्शनाक ऑर अदरवायज ऑल्सो की प्रत्येकाच्या घरा वचप आनी कॅन्डिडेटाचें तें एक कर्तव्य आसता की जरी आमचे 23 वर्साचे भारतीय जनता पक्षाचे प्रत्येक कार्यकर्त्याचे प्रत्येक नागरिका कडेन रिलेशन आसा तरी पूण आमी एक सदांच अटेम्प्ट करता की प्रत्येक घराघरान वचपाचें आनी कॅन्डिडेट स्वता वता। ह्या फावटी थोडोसो टायम कमी आसा, पावसाचे दीस आसा आनी म्हणून आमी आतां प्रत्येक लोकॅलिटीन प्रत्येक वाड्यार हावजींग कॉलनीज अश्यो मिटिंगो लायता आनी लोकांचो जो पळय प्रतिसाद मेळटा एक म्हाका दिसता एक पॉझिटिव्हिटीचो प्रतिसाद मेळटा। खंय तरी जेन्ना मनोहर भाई आतां जवळ जवळ आमी सांजचे 5:00 5:30 चालू करता आमचो प्रचार आनी सेगीत कंटिन्युअस मिटिंग्स आसता, म्हणजे एक कॉलनी जातकीर दुसरो वाडो जातकीर लोकॅलिटी अशें आमचें हें आसता। तेन्ना लोक आपसूकच येता। पूण म्हाका एक एडवांटेज हातून दिसता की हावस टू हावस जेन्ना आमी करता तेन्ना खंय तरी फक्त मिनीट अर्द मिनीट वचून ते पॅम्पलेट दिवन जड भासाभास जायना। ह्या मिटिंगांनी जी भासाभास जाता प्रत्येक नागरिका कडेन आनी तांचे प्रश्न वयर येता, तांचे सजेशनां येता, म्हाका दिसता एक अत्यंत इफेक्टीव मेथड आसा। आतां मेरेन पणजे मतदारसंघाची 50% वयर एरिया कव्हर केला म्हूण पर्रीकार सांगता। पयलो रावंड साधारणपणे प्रमुख ब्लॉक्स 15 तारखेपर्यंत सोंपतले। ताज्या नंतर जी पॉकेट्स थोडी कितें आसा थोडी पॉकेट्स उरतात ती 16, 17, 18 तारखेपर्यंत कव्हर करता। आय एम गोईंग फ्रॉम कॉलनीज टू कॉलनीज आनी त्या कॉलनीनूच कोणाच्या घरा ते आपयतात शेजारच्या लोकांक कार्यकर्ते थंयच बसून तांचे कडेन एक अर्दवर संवाद साधलो। इट्स मोर ऑफ आय नो मोस्ट ऑफ देम, सो मोर ऑफ अ कम्युनिकेशन एक्सचेंज ऑफ व्ह्यूज, तांचे कितें अडचणी आल्या ते फोकस करतात। भाजपान अजून मेरेन पणजेंत एकूय जाहीर सभा घेवंक ना। 1994 सावन आतां मेरेन म्हणल्यार फाटलीं 23 वर्सां पणजेचे लोक भाजपा बरोबर रावल्यात। आतांय कौल तांचेच वटेन लागतलो म्हूण भाजपाक विस्वास। ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट।